this child I have prayed, and you heard my cry. For this baby I had faith, and you gave new life. In this moment now I pray, and I vow to you this day, I dedicate this baby back to you. तुमच्या भुरग्याक तुम्ही कितें नांव दितात? लिशल. तुम्ही पवित्र सभेकडे लिशला कितें मागतात? पवित्र. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो बाबांतान ताका ल्हान व्हड करूंक अशें ताणें देवाच्यो आज्ञा पळोवन जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्ल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेलाचो मोग करून ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात? त्या भुरग्याच्या आवय बापाय तांच्या कायदे पाडच्या आदार दिवंक तूं तयार आसा? उपरांत लिशा सगळी क्रिस्ती पद्दत संतोषान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजे कुसाची करू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सदोवंदाराक समर्पिता. तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापूय आनी मदन मदन कितें करू काडटा आवय बापूय सदोवंदार. पवित्र स्नान घेवच्या त्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक मदनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावांतल्यान सोम्यान जेजू क्रिस्ताची काकूट मागया. तुमची जबाब तुजे कडेन मागता हांव आयकता. सोम्या तुज्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेत ताका मेळोवंक दया कर म्हूण मागता हांव. पवित्र स्नान आनी क्रिस्मा वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो फाटलाव करूंक आनी शुभवर्तमानाची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून ते भगवंतपणी जियोंक सर्गींचो संतोष भोगूंक पावो म्हणून ह्या भुरग्याक ताचे आवय बापूय आनी मदन मदन भावात ताची परजळीत देख जावंक कर म्हणून ताच्या पुताक सदांच तुज्या मोगान ते सांबाळ म्हणून पवित्र स्नानाची कृपा आम्हा समेस्ता थंय दिवी कर म्हणून भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बसोन विनंती कर. भगवंत जुजे आमच्या बसोन विनंती कर. भगवंत जुवां बावतिस्ता, भगवंत पेद्रो आनी पावलू आमच्या बसोन विनंती करात. सगळ्या देवाच्या भगवंतानो आमच्या बसोन विनंती करात. देवसरा विरोध प्रार्थना आनी पवित्र स्नाना आदी मागणी सर्वे सर पदवेदारांनी सस्तांच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतले सोडय तुज्या वैभवाचे मत ताका कर.
आणि पवित्र आत्मोताचे ते बिडार करू ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरेफात क्रिस्ता सोडवणदाराच्या नावान तुका सोडवण्याच्या त्यालान मागता तो आपले सत्यान तुका बळवंत करू जो जियेता आनी रातभर चलयता ससनाच्या ससनाक मोगाळ भाव भयणीनो सर पदवेदार देव उदकान आनी पवित्र आत्म्यान ह्या भुरग्याक नवो जीव दिव म्हणून उदकाचेर आशिर्वाद देवा तुज्या नामनिस्ते पदवेन संस्काराच्या खुणा वरवीं तूं विस्मितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां देवा संवसाराच्या सुरवेर सहित पवित्र आमची सकत उदकाक लाभोशी करून तूं तुजो पवित्र आत्मा उदकाचेर वसतालो देवा बुडतेच्या उदकांत नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें अशें एकाच आनी त्याच अगोणी जिवितान नाश करून सुगणी जिविताक आरोप दिलो देवा आब्रामच्या संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजाय नासतना उतरान घराव्याच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयलें अशें ह्या परजेक मार्गाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतल्याचो रूपकार केलो देवा स्नान जाता हांव तुज्या पुताक जबाबदार न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो तो कुर्सार उकळटना आपल्या कडवळांतल्या रक्ता सयत उदक वंशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत सिसांत ताणें अशी आज्ञा दिली वसात आनी सगळ्या परसांक म्हजे सीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे स्नान दियात तुज्या पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका उक्ती कर तुज्या सारक्याचो रचलेल्या मनशान पडण्या मेळपणान तो नितळ जावन उदका आनी पवित्र आत्म्यान नवें जिवीत घेवच्या पवित्र आत्मा हें उदक तुज्या पुताच्या कृपेन करूं बापा त्या उदकाच्या जरीत तुज्या पवित्र आत्म्याची सतत भरपूर देव म्हणून आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळी पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सगळें मरोन नेके केल्यान ती नव्या जिवितान क्रिस्ता सगळें पुनर्जीवन जावं त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरेफात देवसारा पाठ करप मोगाळ भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका भयणी ताणें सांबाळोवंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भाग घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानांचे बसवण्यो नव्यान करात पाताक सोडात पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ताक विचारात त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानान तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्याक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक सर पदवेदारा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आत्वार क्रियेतून जन्मलो ताणें प्रस्न मरण सोंसलें ताका निके केलो आनी मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या पुतळ्यार बसला ही आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकांचे बोगसाणें कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी संस्काराचें जिवीत तुमी सत मानतात हो आमचो भावार्थ होच पवित्र सभेचो भावार्थ तो उचारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ता सभेन आमेन आतांच आमी सगळ्यांनी विचारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान लिशाला पवित्र स्नान घेवन तुमकां खुशी आसा लिशल हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देवान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतले सोडयला उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपल्या पवित्र परजेंत तुका स्वागत केला जेजूक ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो तशें आतां तुजो जेजूचो जिवो सतत उरलो आमच्याक आनी ससनाचें जिवीत तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता
लिशक तो नवी रचना जाल्याय आनी क्रिस्ताक तो नेसलाय. ही धवी न्हेसोवन तुज्या क्रिस्ती वडविकेची बायली कुणा जावन ती तुज्या सैऱ्या देवांच्या शिकवण्याच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविता पावो पर्याय निर्मळ सांबाळ. आमेन. आवय बापायनो आनी पदन मदनीनो घेयात क्रिस्ताचो उजवाड. हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळून तो तुमकां नेमल्यात. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. स्वामी येता तेन्ना सगळींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बरोबर ताका भेटच्यात उजवाड्याच्या भुरग्यां कशें ते सदांच चलो आनी बाबाक सांबाळून. आमेन. एफेता सोम्या जेजून बऱ्यांक कान दिले, मोन्याक जीप दिली, तशें तुकाय देवा बापाच्या महिमेन आनी वैभवाक आपले उतार आयकून घेवंक आनी बाबाक विचारून तो फावो करूं. आमेन. पवित्र स्नान वेदी स्नान इश्टानो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी ते खऱ्यांच देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाच्या मागणेन पवित्र आत्म्याची भक्ती ते घेतले. क्रिस्त प्रसादान वेदीशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणात ते वांटो घेतले आनी पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हणून उलो करतले. आमी ही सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान केल्लें प्रार्थना म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर दिसलेल्या बक्षिसा तशें आमची भक्तां उगोस आनी आमकां कारणान पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर पदवेदार देव अंकवार मरियेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांचेर सासणी जिविताच्या परवासाचो परजर मारून तांच्या संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालून ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आटयता. तशेंच ती ताचे बराबर देवाक दिन वाचून सासणाच्या सासणाक क्रिस्तांच्या सुम्या मरिपात. आमेन. सर पदवेदार देव सैंबाच्या आनी सैंबावर त्या जिविताचो दाता ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालून तो आपल्या पत्नी सांगता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावन क्रिस्तांच्या सुम्या मरिपात. सर पदवेदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भावार्थांचेर उदारपणान आपले आशिर्वाद घालून आनी सदांच आनी सर्वांतय आपले पवित्र गरजेचे जिवे सांदे जावचे आनी हांगा हजर आसल्याचे तो आपली शाटी पटोव. क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून. Yes.
मोगाचे न्हू हजर जाल्ल्या सुमेस्तांक बरो दनपार मागता. लग्न जिवितांत कुटुंबा आंगणांत लेस्ली आनी सविता रेंजर ह्या जोड्याक देवान इनाम जावन दोगां भुरग्यांचें देणें फावो केलां. मलगडे लेस्लिटा आनी नवें ल्हानशें बाळ परत देवान तांकां दिलां आनी त्या बाळाक हांगासर घेवन पळण्यान दवरचो संभ्रमच्याक आमा सुमेस्तांच्या मुखार येवनच्याक प्रवेश द्वारा लागीं ती आयती आसात. तर मोगाच्यानो तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव लेस्ली आनी सविताक मोगान स्वागत म्हणटा. आनी ह्या वक्ता मोगाच्यानो आमच्या हातांक हात मेळया, दोन ताळयांच्या घट्ट आवाजान लेस्ली आनी सविताक तांच्या बाळां सांगता हांगासर आमी ह्या मनशेक स्वागत म्हणया. भोव सोबीत दिसतात न्ही ल्हानशें कुटुंब सोबीत कुटुंब भगवंत कुटुंबां बरीं दिसतात न्ही वय मो वय जर मोगाचे न्हू तुमकां ती सोबीत दिसतात तर परत दोन ताळयांचो घट्ट आवाज ह्या कुटुंबाक. हांवें येदोळूच सांगलें मोगाचे न्हू हांगासर भुरग्याक पाळण्यान दवरच्याक ती तो संभ्रमच्याक आयती जाल्यांत आसता. ह्या संतोशाच्या संभ्रमाक आमा सुमेस्तांक भोव मोगाचें आपण दिल्लें आसा रेंजर कुटुंबा केल्यांनी आनी तांच्या आपोण्याक पाळो दिवन हांगासर हजर जाल्यात आमच्या फिरगजीचे लोकमोगाळ विगार बाप अलेक्झांडर लुवीस. फादर तुमकां रेंजर केल्या कुटुंबाच्या तर्फेन गानान मानान मोगान स्वागत म्हणटा. तशेंच हांगासर आसा वाड्याची गुरकान मनस्तीन ज्योती तुमकांय हांव सुमेस्तांच्या तर्फेन तशेंच कुटुंबाच्या तर्फेन स्वागत म्हणटा. तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या सुमेस्त पिंटो केल्या कुटुंबाच्यांक तशेंच रेंजरा केल्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव गानान मानान मोगान स्वागत म्हणटा. आनी मोगाचे न्हू तुमकां एक क्युरियोसिटी आसत न्ही एमसीन मुखार आपयलें बाळाक पाळण्यान दवरचें म्हळें आनी कितें म्हळें त्या बाळाचें नांव कितें म्हण आनी की सांगूना म्हणून वय मो न्ही वय मोगाचें न्हू त्या बाळाचें नांव हांवें सांगचे पयलें त्यात बाळाची आवय बापय तांच्या मलगड्या दुवेसांक घाता थंयसर बरें करून एक हार्ट शेप करून दवरल्या आनी ताका सकयल दोन रिबनां बांदल्यान ते अनावरण करतात आनी तांच्या बाळाचें नांव ती तुमकां तुमच्या मुखार सादर करतात. तर लेस्ली आनी सविता तुमी फुडें सरचें आनी तुमच्या बाळाचें नांव आमकां सुमेस्तांक तुमी दाखोवचें. एनी गेस कोणाकी ಗೊತ್ತಾसा गे पद्रपा ಗೊತ್ತಾಸತ್ ಒಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಪದ್ರಪಾನಂತ ನಿಗೆ आमच्या विगारांक ಗೊತ್ತಾಸತ್ पदन मदनी ಗೊತ್ತಾಸತ್. वाव बारी सोबीत नांव लिशल सोबीत आसा न्ही नांव बाळ कितलें सोबीत आसा तितलें सोबीत बाळाक ताच्या आवय बापायनी बवरतें अपुर्बायेचें नांव दिलां लिशल म्हणून. मलगडे लेस्लिटा आनी दुसरें लिशल. आतां पुरा स्पेलिंगा सांगाता घालना नांवां न्ही आवयचें एक बापायचें एक आनी व्हडलें भुरगें आसल्यार ताचें एक स्पेलिंग पुरा मिक्स करून एक नांव कितेंय जावं बारी सोबीत नांव लिशल. आनी मोगाचें न्हू हांगासर हें कार्य आरंभ करचे पयलें आमी मागण्यांत तें सुरू करूंक आसा. आमची संस्कृती आसा खंयचेंय कार्य आमी आरंभ करता आसतना मागण्या द्वारे आरंभ करता. वय मोगाचें न्हू मागणें आमकां जिवीत दिता जियोंक शिकयता जिविताच्या शेवटाक व्हरून पावयता. तर आतां उलो दिता वाड्याची गुरकारण आसा मानेस्तीन ज्योती मस्करेनस आनी वाड्याची प्रतिनिधी आनी जी कोण मागण्या विधीन पात्र घेतात तांणी हांगासर मुखार येवचें आनी भोव अपुर्बायेच्या रितीन
मागण्या विधी सोलोनवरचे आमचे फिरगज विगार बापू बोवा पुरबायस एक नियाळी आमकां दितले. तर आता मोगचनो आमी सुमेस्तांनी उबी रावचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. गीतांद्वारे मागण्याची सुरुवात करूया. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका वर्ण कशी हांव सोबाय तुझी गायत सदा हांव स्तुती तुझी. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. मोगाळा बापा, आज पवित्र स्नान घेतिल्ल्या लिशलाक तुवें तुजें भुरगें आनी पवित्र सभेचो संदोश जावंक फावो केलाय. ह्या पासत तुका आमी दिनवासता. लिशलाक ताच्या पवित्र स्नाना वरवीं लाभलेलें दैवीक जिवीत ताच्या जिणयेंत फळबरी जावं आनी ताणें तुज्या मोगांत सदां जिवंक पवित्रात्म्याची देणी तूं ताचेर वत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. तवळ जेजू जुवांव लागचे स्नान घेवचे खातीर गलिलेयांतावन जोर्दान न्हंयतडेक आयलो. पूण जुवांव ताका आडोवन पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान गजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो. तितल्या जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्रात्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजरेता पाटी आयलो. तांकां तो काळजावन जियेलो. पूण ताचे मातेक ह्यो स संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जणवयेन आनी प्रायेन मडलो. देवाचें उतर हें. सोम्यांच्या नांवी आमचो आदार. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यांचो प्रार्थुया. येसर पदवेदारा बापा, तुवें आमकां हो दीस हो वेळ ही घडी तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज मोगाळा बापा, प्रत्येक जावन तुका आमी अर्गां दिता. लेस्ली आनी सविता तुज्या रसनाच्या कामांत भागीदार जाली आनी तुवें तें रसनाचें काम तांच्या हातांत दिलें आनी तांकां 2 जाणां भुरगीं देणे जावन तुवें तांकां दिलें. त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज व्हडा संतोशान आनी अभिमानान कुटुंबाच्या सर संद्या सवें त्या बाळकाक 40 दिसां उपरांत देव तेंपलाक भेटयलें. कशें मोरयेन आपल्या बाळकाक देव तेंपलाक भेटयलें गी त्या परी आज तें क्रिस्ताक नेसलां. आज पवित्र आत्मो ताचे थंय प्रवेश जाला, वस्ती करता आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी बळान तें भुरगें वाडटलें. हें भुरगें तुजें जालां. क्रिस्ताक तें नेसलां. खरेंच तें देवाचें बाळ. मोगाळा बापा, आज ह्या भुरग्याक बावतीजम काण घेतल्या ह्या भुरग्याक देखता आसतना जेजून पवित्र स्नान घेतल्या वेळार देवाचो ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका भोव चड मानवाला, ताचें तुमी आयका म्हणून. आनी एक पारव्याच्या रुपार पवित्र आत्मो ताचेर देवल्लो आमी आयकलें. मोगाळा बापा, आज ह्या भुरग्यान स्विकार केल्लो पवित्र आत्मो तोच ताचे सवें सदांच रावून दी.
जेजू गालिलयाक आवय बापूय सांगाता पाटी आयिल्ल्या उपरांत तांकां तो विधेय जावन आनीक खाल जावन जियेलो. कुडीन आनी जाणवायेन तो वाडलो. तशेंच ह्या दोगी भुरग्यांक हांव तुका समर्पण दिता आनी तीं भुरगीं आवय बापायच्या देखी प्रमाणे क्रिस्ती बाबतान ताणें वाडोवंक आनी ताणीं आवय बापाय काल जावन जियोवंक तूं तांकां आदार आनी कृपा दी. वाडा आनी सडा म्हणून तुवें मनशाक कुळाक तुज्या रचण्याचें काम हातांत घालय. 2 बाळां तांकां तुवें फावो केलाय आनी त्या 2 जाणां बाळांक एक चेरको भुरगोय तूं तांकां फावो कर. आनी अशें नजरेंतल्या त्या कुटुंबाच्या भगेन कुटुंबां बरी हें कुटाम सोबोवन दी आनीक तुज्या नांवाक महिमान दिवन दी. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. मोगाळा बापा, आज पोस्ताना वरवीं तुजें भुरग्यां सरल्या लिशेलाचेर तुजी बेसांव वतू आनी ताका कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या भुरग्याच्या आवय बापायन ह्या भुरग्याच्या वाड्यावळेक गुमान दिवन ताका एक बरो पवित्र सभेचो सांदो आनी समाजीक नागरीक करूंक प्रयत्न करीसे तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, मागता आमी ह्या भुरग्याच्या पोदर मोदर बसत ताणी ह्या भुरग्याक क्रिस्ती मावल्यांनी वाडोवंक ती प्रेरण जावं दी म्हूण मागता हांव. ह्या कुटुंबांत संध्यांनी ह्या भुरग्याक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी ह्या भुरग्याक क्रिस्ती मेटांनी वाडोवंक तांकां तुजो आदार दे म्हण मागता हांव. सर भुरग्यांनी नजरेच्या भुरग्या जेजूचे आदर्श घेवन तांच्या आवय बापायक विदेव जावंक तांकां फावो कर म्हण मागता हांव. सर्गींच्या बापा, तूं कुटुंबान जियेताय आनी आमी कुटुंबान मोगान जियेचें म्हूण तूं कशी व्हरताय. आज ह्या भुरग्याचेर तुजी दिश्ट घाल. ताचे आवय बापाय बराबर ताणें कुडीन मोतीन आनी जणवायेन वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण आमी तुज्या पुता जेजू मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो. मुगा परिमिता सुखरो दिन वासुया सोम्याक सर्वय काळी. वाकण गाव्या ताका सकाळी. ताणे सर्गांनी प्रीतुम रचलेली ताका जावं महिमा सदां काळी. सुम्या दीन वासुया तो बरो, सुम्या दीन वासुया तो बरो, सुम्या दीन वासुया तो बरो. मुगा परिमिता सुकरो मुगाळ पुता सुवे अंकवार मरी आशिर्वादी आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या जिस्मानांतली बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याची नांवी. आमेन. भोव अपुर्बायेच्या रितीन मागण्या विधी सोलोन वेल्ल्या वाड्याच्या गुरकारनीक प्रतिनिधींक अपुर्बाये सोनियाळ दिल्ल्या आमच्या याजाक बापांक हांव कुटुंबाच्या तर्फेन तुमचो आभार मानून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी मोगाच्यानो वेळ आसा बाळ लिशालाक बेसांव दिवन पाळण्यांत दवरचो. आनी मोगाच्यानो आमी समेस्तां हेंसेक दृश्य पळोवंक हांगासर भोव आतुरेन राखून आसा नेंगे. आमी आयिल्ल्यांत भुरग्याक पाळण्यांत दवरूंक नेंगे वय. तर आतां हांव उलो दितां. भुरग्याची आजी आसा मोगाची
मनेस्तीन आयरीन पिंटो तुम्ही हांगासर मुखार येवचें. सविता तुज्या बाळाक तुज्या मम्मीच्या हातान तुवें दिवचें. फादर तुम्ही एक गडीभर हांगासर मुखार येवन बाळाक एक जराल बेसांव दिवचें सगळ्यांच्या तर्फेन. मागीर व्हडली माई बेसांव दिवन बाळाक पाळण्यान दवरता. देखून उबे रावा. आमच्या सर्वांच्या बेसांव आमी ह्या बाळाक आमी दिवया. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या बाळाचेर ह्या कुटुंबाचेर आपले आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं फादर तुमकां. आतां सविता बाळाक तुज्या मम्मीच्या हातान तुवें दिवचें. पयलें माई एक बेसांव दी सविता काणे बेसांव दिवन पाळण्यान दवरूंक आसा. शिरलेच्या रुपार कावळ्याच्या आवकान सोमेस्तांच्या तर्फेन बरें मागोन बाळाक आतां माई बांबयेन दवरता. आनी ह्या वखदां मोगाच्यान आमी घट्ट ताळयांच्या आवाजान तांकां उल्हास आनी अभिनंदन पाठोवया. ल्हान भुरगीं आसात गे ल्हान भुरगीं आसल्यार तुमी हांगासर मुखार येवचें. पाळणें हालोवंक आसा दोलोवंक आसा. कोणी नात गे लेस्लीटा मात्र. ल्हान भुरगीं नात गे ल्हान भुरगीं ना तो ल्हान आसा ताकाच आमी पाळण्यान दवरन दलय जगी म्हण आतां कितेंय जावं भोव अपुरबायेची घडी हे पुता हांगासर राव. आतां आमी सुमेस्तां उबी रावन पवित्र आत्म्याचें कंतार आमी गावया. पवित्र आत्म्या उजवाडाचे तुझे किरण येतो बापा दुबळ्यांच्या येतो दातार देण्याच्या आत्म्यांक दुलोप तूं सैर्या स्वादी कर्या विशेवा विशेव तूं वावू तेल्यांक सावळी वोतान सुकतेल्यांक बुजवण करी रडतेल्यांक ये उजवाडा सर सापण ना मनशातय कांय इल्लें वायटाक पडनासलें नासल्यार तुजो थीर आदार दूत सकड मेळ्ळें बिजय सकड सुकलें तांबय सकड गायिल्लें बागय सकड गड जाल्लें शेक सकड तण जाल्लें वाटे परती आड गेल्लें लाभय तुज्या बावर्त्यांक तुजेर आशेवन पातेल्यांक पोवी तुजी साथ देणी लाभयशे गुणाचे पोन लाभयामकां बरें मन पावय सुखाक ससनाच्या. आमेन. दायकन तुमची मानाची बसका स्वीकार करची. आनी आतां परत लेस्ली आनी सविताक चेडूं बाळशें जाल्ल्याक तांणी आमचें गोडशें तोंड गोडशें करूंक तांणी जिलेबी तयार केल्यात. तर आतां रुचीक जिलेबी घेवन
मूडबिद्रेचे प्रिन्स कॅटरर्स तुमच्या सेवेक येतात. जिलेबी मेळ्ळे गी सगळ्यांकी. सगळ्यांचें तोंड गोडशें जालें म्हण चिंता. मेळ्ळें मो कोणाकी मेळूं नांगी मेळ्ळ्यात न्हय. जिलेबी घेताना कालें चिंतलें तुमी मोती भितर. आनी 2 वर्सांनी जिलेबीत खायचे गी तुमकां लाडू खायचे. लाडू खायचे गी तिसल्यान तोंड गट्ट सांगतात लाडू खायचे म्हण. तुमी लाडू 2 ವರ್ಷ ಬಿಡ್ದು ಕುಡಲ ಜಿಲೇಬಿ ತಿನ್ನೋಡ लाडू ತಿನ್ನೋಡೆ. लाडू तिनोडू पळया सगळीं म्हणटात नेक्स्ट आमकां जिलेबी नाका ते लाडूच खायचे म्हण. तर लेस्ली आनी सविता परत देव तुमकां 2 चेरके भुरग्यांचें देणें फावो करून दी म्हण आमा समेस्तांची आशा आसा. थंय आमची आयरीन बाई म्हाका भायर मेळ्ळी. आयरीन बाई बारी खुशी दिसता तो म्हण सांगलें. ती म्हजी बारी मिसांत आनी आमी उलयता केदाळाय. ताका ती म्हणटा खालें म्हणचे या 6 जाणांय म्हाका चेडवां भुरगींच नात्रां जालीं म्हणून. पूण बेजारायन न्ही. तिणें सांगलें बारी एक खुशी तिच्या तोंडार. 6 जाणां चेडवां भुरगीं नात्रां जावन मेळ्ळें म्हळ्यार तुमी चिंता कोणाक मेळत तें भाग न्ही. एका फाटल्यान एक कंटिन्युअस 6 जाणां नात्रां चेडवां भुरगीं. आनी काय तूं भियेनाका आयरीन बाई परतून तुका कंटिन्यू 6 जाण चेरके भुरगे नात्रां जावन मेळोन दी म्हणून आमची आशा जावन आसा. आनी मोगाच्यान हांगासर आज रेंजरा गेल्या कुटुंबाक दडतो संभ्रम. कोणाक म्हणी कांय गेस्त आसा गे. एक भुरग्याक पळण्यान दवरचो संभ्रम जाल्यार आमची लेस्ली आनी सविता लग्ना बेसांत एक जावन बरती कितलीं वर्सां. दोगां भुरगीं जायचीं जाल्यार मिनिमम कितलीं 4-5 वर्सां. वय मगच्यान 4 वर्सां लग्न जिविताची तांणी जानेवारीच्या 31 संपयलांत. वय मो वय. आनी आतां पयलें आयच्या संभ्रमाची केक ती आमच्या समकार कातरतात. ह्या वक्ता उलो दिता ह्या बाळसाची पोदर मदर आसात मानेस्त प्रवीण आनी बबिता डिमेल्लो. पूण पोदर न्हू थंयसरत म्हाका मेळुलो बारी यंग अँड एनर्जेटीक पोदर न्हू तो हांगासर पावला. पूण मोदर न्हू हांगासर पावोना. कार्या निमती परगांवांत ती उरल्या. पूण ह्या वक्ता आमी तिचोय उडास काडटा. तुमी तांकां कळसूंचे हांगासर आमी सुमेस्तांनी उडास काडला तिजो म्हण. तर तुमी आतां हांगासर मुखार येवचें. रेंजरा केल्या कुटुंबा बराबर ती गोडसाणेन भरलेली केक कातरता आसतना आबानी व्हडली माई तुमी दयाकरन हांगासर मुखार येवचें. ह्या वक्ता मोगाच्यान आमी परतून जोरान ताळयो दिवन ह्या कुटुंबाक तशेंच त्या बाळाक आमी बरें मागचें. मोगाच्यान परत 2 ताळयांचो घट्ट आवाज. ओवर टू नितदार साउंड्स. And celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you'd love me. But then tonight you said you couldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations
and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. आता लेस्ली आणि सविता आणि तांची बाळ मात रंगा आसूं दित तुम्ही दायकरन तुमची बसका स्वीकार करची इगर्जींत रेस्पेर जावन सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावतांव मानान लेखतांव सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करतांव म्हणली उतर बास्तिवन 4 वर्सां पयलें थंयसर निट्टे फॉर एवर हॉटेलाच्या टॉप फ्लोरार तांचें रिसेप्शन जाल्लें आनी थंय हांवूय ताका साक्ष जाल्लीं आनी मोगाच्यान लेस्ली आनी सविता त्या दीस तुमच्या काळजांत कसलीं बोगणां आसलीं तिंत बोगणां घेवन आतां परत ही लग्नाची केक तुमी कातरच्याक तुमचे कडेन विनंती आसा तर मोगाच्या लेस्ली आनी सविता लेट्स गो ओढाविनंदन होते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान ओढाविनंदन होते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळून लेस्ली आनी सविता त्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक कांय फरक आसलो गे कांय व्यत्यास येस पदर बारी हुशार आसा पदर न्ही गोत आसा त्या दीस ती दोगांत आसली न्ही गे आज +2 जाल्यांत आनी 4 वर्सां म्हळ्यार 8 वर्सांची एनिवर्सरी करतना +2 सो गे ओके कितेंय जावं आमची आशा जावन आसा तुमचें कुटुंब भुरग्यां बाळांनी बरोवन दी वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून वन्स अगेन कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू ओके आनी मोगाच्यान आतां ह्यात केकीची घोटसाण आमा सोमेस्तांक साकोवच्या कायते आसात मूडबिद्रेचे फामाद प्रिन्स कॅटरस तुमचे सेवेक ओवर टू प्रिन्स कॅटरस सोमेस्तांच्या हाती वायन असो ग्लास आयला केकीची गोडसाण आमी येदोळूस साकल्या आनी मोगाच्यान हांगासर ह्या बाळाक तशेंच ह्या जोड्याक बरें मागोवंक आमी सोमेस्तां हांगासर हजर आसांव आमा सोमेस्तांची भगणां जाणा जाल्ल्या कुटुंबाच्यांनी एका जोगत्या व्यक्तीक हांकां भलायकी मागोवंक सावूद मागच्याक तांणी नमयारलां आनी मोगाच्यान त्या व्यक्ती विशयांत एक ल्हानशें इंट्रोडक्शन दिवंक हांव आशेतां ती आसा लेस्लीची काजीन भयण मूडबिद्री सेंट थॉमस इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीन जावन ती तिची सेवा दिते आसा मात्र न्ही शिरताडी इगर्जींत प्रस्तुत कार्यदर्शी जावन ती सेवा दिते आसा इतलें मात्र न्ही आसता 20 आनी 8 वर्सांचो लांब लग्न जिविताचो अनुभव आसली दोगां चेरक्या भुरग्यांची आवय ती जावन आसा तर मोगाच्यान इतले पुरा गूण आसली स्त्री कोण म्हणून तुमकां एक आतुराय आसा न्ही पळोवच्याक ती आसा मोगाच्यान मानेस्तीन सिल्विया डेसा तुमकां हांव सोमेस्तांच्या तर्फी हांगासर मुखार आपयतां आनी हे मायक तुमच्या हातीन सोमेस्तां देव बरो दीस मागता लेस्ली आनी सविताक आज व्हरतो संतोशाचो तशेंच महत्वाचो दीस तांच्या काजारी जिवितांत तांकां 2 फळां देवान फावो केल्यान त्या देखून हांगा जमलेल्या सोमेस्तांच्या नांवी हांव तांकां रास उल्हास पटयतां जानेवारीच्या 1 तारखेर तांकां एक बाळ जल्मलें येदोळ मुसर तें बाळ जावनूच आसलें आनी आज ताका इगर्जेकान पवित्रान दिवन पवित्र सभेचे चांदोकर लिशल म्हणलें बरें नांव दिलां आनी ताका आज तावन ताचें एक अस्तित्व सुरू जालां ताकाचें आयडेंटिफाय जाल्या लिशल म्हणल्या नांवान तशें लेस्ली आनी सविता तांच्या काजारी जिवितांत 2 गुलोब तांकां फावो जाल्ल्याक तीं देवाक अर्गां दितात देव
आमचे संगता आसा म्हणलें एक रुजवात करून दिता. देव आमचो मनशा कुळाचो मोग करता म्हूण एका भुरग्या मारिफात आमकां कळटा. कित्याक भुरगें जल्मताना मोग मायपास दादोसकाय हाडून येता. भुरगें आमचें चॉयस न्ही, तें एक देणें जावन आसा. कोणीय आवय बापायन आमकां अलेंत भुरगें जायचें म्हण चॉयस करचें बरी ना. तशें भुरग्यांनी म्हाका असलीत आवय बापाय जायचें म्हण चॉयस करचें बरी ना. तें देवान दिल्लें गिफ्ट, देणें जावन आसा. आनी आज लिशालाक पाळण्यान दवरलें. पाळणें जावन आसा एक निसो जागो, विशेश घेवचो जागो. एका पंतान ताच्या आवयचो हात नातल्यार तें भुरगें रडटा आनी एका पंतार बापायचो आदार नातल्यार तें भुरगें भियेता. आवयचो मोगाचो आदार, बापायचें धैर्याचें बळ आसल्यार पाळण्यान तें बरें करून न्हिदता. आतां सविताक आनी लेस्लीटा सांगता एक जबाबदारी आसली, आतां ती जबाबदारी दोडटी जाल्या. ताका भुरग्याक मोगान वाडोवंक आसा, देवबिरांतीन वागोवंक आसा, ताका बऱ्याशे गुणांनी वाडोवंक आसा, बरें शिकप दिवंक आसा. तांच्या सांगता तांचे आवय आब माय आसात, इग्नेशियस पिंटो आनी आयरीन पिंटो. तशेंच पोदोर पौला हांगा प्रवीण डिमेल्लो आनी बबिता डिमेल्लो. तशें तांची जबाबदारी सगळ्यांची, आमच्या समेस्तांची ती जबाबदारी जावन आसा. आनी लेस्लीटा केदाळे व्हडली भयण धाकट्या भुरग्यांची एक दुसरी आवय कय. आनी आमी भुरग्यांक सांगचें जाल्यार भुरग्यांक आमी चड वेळ दिवंक जाय. तांचें सांगिल्लें आयकचें जाय. ती मस्त पोखरी करतात, आमी ती पोखरीपणां एन्जॉय करीचें. तांची पोखरीपणां आमी एन्जॉय करीचें. खंयचें सोमा खंयचें सूख म्हणून तें ल्हानपणार सांगल्यार मात्र तांकां कळटा. आनी भुरगें वाडोवन येताना मागण्याची रूच शिकोवंक आसा, मिसाचें म्हत्व शिकोवंक आसा, दोतोरनीचें हजरपण, कुमसार कुमगार. आनी केदाळे भुरगें आमी सांगच्या की तशें कर अशें कर म्हणच्या की भुरग्यांनी केदाळे पळोवन शिकचें चड. आमी मागणें केल्यार तीं करतात, तशें भुरग्यांनी पळोवन शिकचें. आनी केदाळे आवय बापाय बऱ्यांतलें बरें शिकप दिवंक आशेतात, बऱ्यांतलें बरें शिकप तीं दितात. तशेंच आत्मीक वाडावळीची तितलेंत बरें करून तुमी दिवंक जाय. भाग्यवंत कुटुंब तुमकां समेस्तांक ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. संतिती दिनदरा दी लिशालाक ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. तशेंच मोरी माय सदांच ताच्या वेंगेंत ताका सांबाळून व्हरून दी. बाळोक जेजू ताचे आशिर्वाद ताचेर ओतून एक बरें कालतें भलायके बरी शेगुण्याचें भुरगें जावन तें वाडोवन दी. डाडा मामेक, आब मायक, पदर मोदरनी आनी सर कुटुंबाच्यांक हे परजळीत माणीक जावन परजळ्ळें दी म्हण आम्हा समेस्तांचें मागणें जावन आसा. देवाची बेसांव बाळा तुका. देव बरें करूं. भोव अपुर्बायेच्या रितीन जोड्याक तशेंच बाळाक बरें मागल्ल्या सिल्वियाबाई तुकाय हांव कुटुंबाच्या तर्फेन तुमचो आभार मानून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या ग्लासांत कितेंय उरलां जाल्यार एक पटी उखलून धरन ह्या जोड्याक तशेंच तांच्या बाळाक बरें मागून घट्ट आमी म्हणया चियर्स. कालें दंबूत ना सायबा, चियर्स म्हणया घट्ट. भूक लागल्या गे? ओके. मगोचनो आतां सड्ड गेम्स हांव करना, एक दोन धाकटेशे गेम जायत की. पयलें तुमकां हांव कोणाय की मुखार येवन उडी मारूंक जंप करूंक कांय सांगना जायत की, कांय भियेनाकात तुमी. आतां आमी कोडयाळ पुरा गेले हांव निंगे थंय पंपवेल सर्कल पळयलां गे तुमी. नळीन कुमाराचें एक पोद आसलें कालें, पंपेल बले पंपेल बले पंपेल बले म्हणटालो न्ही. आतां आमी एक गेम करया. पंपेल बले म्हणून तुमी फास्ट सांगूंक आसा, दंब सोडूंक ना. कोण सड्ड बटी पंपेल बले म्हणटात बळे तांकां एक लेस्ली बरें इनाम दिता म्हण ताणें सांगलां म्हाका.
देखून आता आमी कईतावन सुरू करूया ಒಂಜಿ ಗೇಮ್ ಉಂಡು ಪಂಪ್ವೆಲ್ ಬಲೆ ಬಂದು ಪನೋಡು ಎಂಚ ಬಂಡಾಗ ದಂಬು ಬಿಡ್ರೆ ಇಜ್ಜಿ ದಂಬು ಬಂಡ ಔಟ್ ದಂಬು ಬುಡಂದೆ ಏರು ಜಾಸ್ತಿ ಸರ್ತಿ ಪನ್ಪೇರು ಅಕಲಿಗೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಡು कोण येतात फस्ट हांव येता तुमच्या लागीं तुमी सांगल्यार रात वयर घाल्यार जालें जस्ट कोण सांगतात तुमी सांगतात गे टिचर तुमी कितले सांगता म्हण कावंट करीचे जायत गे ओके वा तुमचोच पूत गे ओके आतां स्टार्ट करया गे Pampel bale, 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 pampel bale. टीचर कितले हां 25 काही 25च्या घिसड कोण सांगतात पंपेल बले म्हणाजे कोण सांगतात तुम्ही सांगतात गे ओके पंपेल बले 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 8 बिटी सांगताना दंबू सोडला आणि कोण सांगतात पंपेल बले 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 15 गे ओके 15 तुम्ही सांगतात गे पंपेल बले पनपरा इच्छा कोण सांगतात डिओन सांगताय गे ओके बंबल बले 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 34 बटे सांगला आणि तो मुजो पोतो आता ट्रेनिंग कर नाडला गे म्हण नाका हांवें बिलकुल ट्रेनिंग करूं ना आनी कोण सांगतात 35च्या घिसड कोणी आसात गे 35च्या घिसड एक चान्स दिया विक्टर अंकल आयला ताच्या कडेन भयंकर दंबू आसा गोताय ना गे शालेटा कडेन ज्योती वाड्याची गुरकान मेळनातल्यार वण्णी एक पटी ट्राय कर पंपेल बले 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 31 35 25 आनी कोणी आसात गे ताजे गे सर सांगची 35च्या गे हांव चान्स दिता कित्याक म्हळ्यार ताजें प्रायज दुसऱ्या कोणाक मेळटा जाल्यार मेळोन दी कोणी आसात गे ना गे हांव कार्यनिर्वाहकी जाल्यार तुवें पार्टिसिपेट करूं नजो म्हणून पूण हो दंब असो गेम जाल्ल्या वण्टी हांवें कांय सेटींग करूंक जायना तांचो दंब तांणी दाखोवचो न्ही गे ओके कितेंय जावं मोगाचें न्हू आतां आनी एक क्वेश्चन तुमकां आज हांगासर वॉलाचें फंक्शन आतां हिंदुवांच्यान पुरो एक फंक्शन आसल्यार दुसऱ्या दीस एक व्हडलो कोंब्या काट आसता वयमो ಜಾತ್ರೆ ದಮನದಾನಿ ಕೋರ್ದಗಟ್ಟ ಅದೇ ಇಪ್ಪುಂಡು ಅತೆ ಅಂದು ಇಪ್ಪುಂಡು ಅಂಚನೆ ಈತೆ ನಮನ ಬಾಲೆ ತೊಟ್ಟಿಲ ಆಯ್ಬಕ್ಕ ಎಲ್ಲೆ ಒಂಜಿ ಕೋರ್ದಗಟ್ಟ ಉಂಡು ಐಕ್ ಅಂಸೋ ಲೆಸ್ಲಿ ಏಕ ಕೊಂಬೋ ಕಾಣೆನು ಮೀ ಅರ್ಥವನು ಮೊಣ್ಕೊರಾಕ್ ಬೈಸರ್ತಾ पुडवे म्हणी नेसोन आतां एक कोंबो काण्यानो बस स्टँडाक येता बस स्टँडा कडेन येताना बस येता कंडक्टर विसील मारता ड्रायव्हर ब्रेक मारता बस रावता लेस्ली कोंबो काण येता बसा भितर सट्टा बसार सट्टा आसतना दोगां मोगरनी दोन बुट्ट्यो काण्यो आसतात त्या बुट्ट्यांनी दोन मजरां आसतात जायत मो आयकलें न्ही गे आतां त्या बसा भितर ಒಟ್ಟುಗು कितले पाय असतात कहीं सुरू करूया 16 ओके 16 पाय 30 पाय
ಕೊಂಬೋ ಕಾಣುವನ್ ಲೆಸ್ಲಿ ಬಸ್ಸ ಭಿತರ येता ಕಂಡಕ್ಟರ್ येऊना 14 22 4 8 ना मगोच्यानो करेक्ट जाप येऊना आनी की बाहेर 8 10 नो ना लेस्ली कोंबो काणून बस्सा भितर येता बस्सा भितर येत असताना ड्रायव्हर कंडक्टर दोघा मोगोरले असतात मोगोरल्याकडे दोन बुट्टे असतात दोन मजरां असतात तर ಒಟ್ಟು पाय घेतले असतात नो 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 रॉंग 28 रॉंग आन्सर 30 लगी लगी येते असतात 30 काही 40 कोणंगी कालिंगी म्हळे 40 कालिंगी समथिंग 14 ओके तिने सांगला 44 म्हणून आणि दॅट इज द राईट आन्सर पूण तिने एक सांगला कशें म्हण सर नाका म्हणून सांगीचे काही सांगा म्हजें क्वेश्चन आसलें आन्सर दिवंक मात्र एक्सप्लेन करीचें म्हण हांवें सांगूं ना तरी पूण कोणी एक्सप्लेन करता जाल्यार करियेत नाजाल्यार इनामो शलेटाक फावो जाता पूण एक अवकाश तुमकां आसा नाजाल्यार हांव तें एक्सप्लेन करता जायत गे लेस्ली कोंबो गाण्यान भितर येताना लेस्लीचे 2 पाय कोंब्याचे 2 पाय 4 पाय जाले गे ताच्या मागीर ड्रायव्हराचे 2 पाय कंडक्टराचे 2 पाय 8 पाय जाले दोगा मोगोरल्यांचे 4 पाय एका मोगोरल्या कडेन 2 बुट्टे आहले एका बुट्टेंत 2 मजरां आहलीं हांवें सांगलें तुमी करेक्ट आयकोना तशें जाल्यान 32 पाय कोणाचे जाले माजरांचे जाले ಒಟ್ಟುक मेळयताना 44 पाय आनी आन्सर दिल्लें शालेटा एक्सप्लेन करूं ना ताणें तरी की ताजें आन्सर करेक्ट आहलें देखून हें इनाम ताका फावो जाता शलेटाक रास उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता लेस्ली कोंब्या कट्टाक गेल्लो पाटी आयला किसी की धुन में धड़कते दिल के तराने लिए चला जाता हूँ आता म्हळ्या फुल पिंक फॅमिली न्ही गे पिंकी जाल्यांत ल्हान 2 पिंकी आनी हांचे ड्रेस आनी स्टेज बारी बरी मॅच जाता फोटो काडूंक आसल्यार कोणी काडा पळया कोणाकी फोटो जाय जाल्यार सोबीत करने एक फोटो काडया स्टेटस अपलोड करया धड़कते दिल के तराने लिए ओके आता आमी सोलोवन व्हेल्ल्या 2 गेम्साचें इनामां तसं डियॉन डिसोजा आनी दुसरें विजेतीन आसा शार्लेट डिसोजा मुखार येवचें इनाम काडूनचें इनाम आपणायल्ल्यांक कंग्रॅच्युलेशन्स दिल्ल्यांक देव बरें करूं आनी मोगाच्यानो आमा समेस्तांक देव बरें करूं म्हणून मुखार येता कार्याचे यजमानीन मानेसीन सविता पिंटो सॉरी रेंजर खंय ताणें म्हणून पिंटो म्हणनाका आंटी हांव आतां रेंजर म्हणून ताका हांवें सांगलें तूं कितलींय रेंजर जाल्यार भितरल्यान पुरो आसचें पिंटोच तूं देखून पिंटो चेंज करनाका म्हळ्यार हांवें कितेंय जावं आमचें सविता तुमच्या मुखार पयलें धन्य देवाक अर्घ दिता आमच्या जिवितान दुसरें बाळ फावो केल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्यां व्हर लायिल्ल्या आनी मागनासो नियाळ दिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगर्भाक
फादर अलेक्झांडर लुईस हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमकां हर एक संगतींनी सहकार दिवच्या पप्पा मम्मीक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भुरग्याच्या पदोन प्रवीण दट्टू आनी मदन बबिता वनियेक देव बरें करूं म्हणटा. मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या गुरकर्णीक आनी हेरांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या कुटुंबदारांक सयऱ्यां दैऱ्यांक वाड्यागारांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भुरग्याक बरें मागयल्ल्या सिल्व्या बायेक देव बरें करूं म्हणटा. कार्य निर्माण केल्ल्या विन आंटीक देव बरें करूं. सावंड आनी डेकोरेशन केल्ल्या मायकल दट्टू, रुचीक जेवण तयार केल्ल्या प्रिन्स कॅटरर्स मूडबिद्री, तशेंच फोटोग्राफी आनी विडियोग्राफी करच्या फ्लॅश स्टुडियो मूडबिद्री हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमकां हेल्प केल्ल्या सुनील दट्टूक देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं आशेतां म्हज्या न्हवऱ्याक. आमकां मस्त बरें करून पळोवन आमकां जाय आसचें पुरा आमी इसरनासतना कितें गरज आसा तें आमकां कान घेवन दोन मस्त मोगान पळोवनच्या म्हज्या न्हवऱ्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच आनी लव यू सो मच. जर तर कोणाकी चुकोन गेलां तांकां सकाळां देव बरें करूं म्हणटा. ಎಂಕ್ಲ ಕರೆಕ್ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬೈದಿನ ಮಾತೆರೆಕ್ಲ ಮೋಕೆದ ಸುಲ್ಮೇಲು. ಇಲ್ಲಿಗೆ ವಾರ್ತಾ ಪ್ರಸಾರಗಳು ಮುಕ್ತಾಯವಾದವು. ಮುಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಚಿತ್ರಗೀತೆಗಳು. कोणी सांगतात गे आतां चित्रगीते भोव अपुरबायेच्या रितीन सवितान सगळ्यांक ही देव बरें करूं म्हणा. ताच्या म्हाका खुशी जाली काले म्हणा ताणें ताच्या न्हवऱ्याक देव बरें करूं म्हणा. केदाळे हांवें पळयलां हांव व्हडली कार्यनिर्वाहक न्ही तरी की दुसऱ्यांच्या कार्याक गेल्ले ते दळा काज जाल्ल्या दीस व्हंकल न्हवऱ्यानी म्हणचें आसा त्या दीस तूं म्हाका थंय मेळ्ळोय हांगा मेळ्ळोय तें फस्ट मीट तें तश्शें हें अशें लव यू सो मच हें पुरा. मागीर भुरग्याक पाळण्यान दवरचे दीस म्हणलें हांवें कोणांनी आयकोना पूण सावितान आज म्हणा जाल्यार तांचो मोग त्या दीस कसो आसलो आजय तसोच आसा फुडेंय तसोच आसतलो म्हण आमचे भरोसो तसोच आसूं दी म्हणून आमचें बेसांवय जावन आसा. आनी मोगाचें न्हू हांगासर भोव अपुरबायेच्या रितीन आमाचो मेस्तांक तांणी आपयल्लें सुदारपिलां आनी आतां जेवणाचोय वेळ आयला. जेवणाक वेच्या पयलें आमी जेवणाचेर एक ल्हानशें मागणें म्हणोंक आसा. दादेकून आमी सुमेस्तां उबी रावया आनी एक ल्हानशें मागणें आमी म्हणया. मोगाळ सोमया आज लेस्ली आनी सविता हांच्या बाळाच्या ह्या पाळण्यान दवरच्या कार्याक आमी सुमेस्त हांगासर हजर जाल्या आसता. हांगासर हजर जाल्ल्या सुमेस्तांचेर तुजें बेसांव आमी मागता. तशेंच आज हो संभ्रम दोडतो करच्या खातीर रुचीक जेवण आसा केलां. तें जेवण सेवंक वेच्या आमा सुमेस्तांचेर तुजें बेसांव घाल. भाऊ बांदवपण माया मोग आमच्या मदें आसा कर. तशेंच हें जेवण तयार करूंक वावंट काडल्या कॅटरिंगाच्या मालकाचेर तशेंच 6 वावरड्यांचेरय तुजें बेसांव घाल म्हण मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. दयकन बसचें. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.
darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you. काळीज मोजे काळजाक तुझ्या ते कोयला उतराची मुदी घालून तुका मोजे केला जिवीत मोजे मोगान तुवें नेटोयला आठव्याच रंगांनी तुवें जिवीत हें रंगयला आयज तांव दोगांय सांगाताक चलूंक एकामेकाक आमी भास दिल्या फुडलें जिवीत सांगाताक सारूंक साक्रामेंतान आमी एक जाल्या पावसाच्या वादळान आसरो दिवूंक येतलो संवसार सोरो पर्यंत तुका चिटकून रावतलो वयर सकल जाल्यार मोगान तुका वेंगेन दवरतलो वेंगेन दवरून तुजी दुकां मोगा पुसतलो येवन तुज्या हाताक दवरून सगलो संवसार सांगातान मोतलो जाणटी जातूच तुका कोपान दवरून ह्याच संगीतार मोगा हांव नाचतलो Little hands and mine so small, guiding you as you grow tall. Through the nights and sunny days, I'll be there in all your ways. First steps on a path so new. Every moment I'm with you. In your eyes I see the light. Hold you close with all my might. Oh, my child, so dear to me. You're my heart, you're my serenity. In your laughter, in your cries, you are my world, you are my skies. Every
Every dream you chase you'll find. Through the storms and in the sunshine, I'll be standing by your side, filled with love and endless pride. Tiny whispers in the dark, I will always leave a mark on your spirit, on your soul. Love so pure it makes us whole. Oh my child, so dear to me, yeah me. You're my heart, you're my serenity. You're my serenity. In your laughter, in your cries, in your cries. You are my world, you are my skies. Oh my child, so dear to me. You're my heart, you're my serenity. In your laughter, in your cries, you are my world, you are my skies. You are my skies. Oh, you are my skies. You are my world, you are my skies. A river to a valley, an ocean to a stone. The time it takes the edges to become well worn. But with your arms around me, I've never been more sure that all this time and softened lights are better than before. We're better than before. My love will not change. My love will not change. Through the years it grows, but time will hold the weight. My love will not change. Sailing through the seasons with every setting sun, breathing in the feeling like we've just begun. Feels like we're flying, but it's steady ground. In all the chaos and the quiet, you're my safe and sound.
tiny hands reaching, your fingers in mine. You're the light in my days, my joy every night. I'll hold you forever with all of my might. When you fall, I'll be there. Every step, every prayer, in your laughter, your tears, I will stand.